आमी सध्या पोळे पावल्या आनी आमचे बरोबर एक मानेस आसा. बाय, आई, तुमचें नांव? निलम बांदेकर. म्हाका सांग, आतां कांय प्रश्न विचार, आतां इलेक्शन जावपाचें आसा, ते निमतान कांय प्रश्न तुमकां विचारपाक सोदता. 2017चें इलेक्शन जालें न्ही, त्या टायमार हांगासरले आतांचे जे आमदार आसा इजदोर, ते काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर जिखून आयले आनी मागीर ते बीजेपीन गेले. लोकांक आवडली बीजेपीन गेले ते? लोकां कडेन उलयल्ले, कितें आशिल्लें? आमकां तेजें कांय खबर ना. कित्याक आमी ते इलेक्शनाचे लफड्यान आमी कसलेच पडनात. कोणी येवनी कशें आमगे गांव गांवान बरें जाल्यार जालें. गांवान बरें जावपाक. हय, तितलेंच, कोणी येवनी. म्हाका सांग, आतां तेंच्यांनी मागीर म्हणटा की डेव्हलपमेंटा खातीर, विकासा खातीर गेला. ही 5 वर्सां विकास जाला? विकास म्हणल्यार कितें जालां हांगा? कांयच जालें ना. टावराचें काम म्हणून सुद्दां अजून कांय जालेंच ना. आमकां हांगा नेटवर्का प्रॉब्लेम, कितें म्हणून हांगा रस्ते सारके जाले ना अजून. लोकांचो उदकाचो प्रॉब्लेम अजून सॉल्व जाल्ले ना. उदक हांगासर प्रॉब्लेम आसा न्ही सारकें? आसा, उदक उदका प्रॉब्लेम. आमकां प्रॉब्लेम ना जाल्यार काही लोकांक आसा. बरोबर, लोकांक आसा. हय, लोकांक आसा.